काजू फेस्ट 3 दिसाचो गोंयांत जालो. तेजेर तुमचें रिएक्शन कशें आसा? सगळ्यात पयलीं हांव आज आंबेडकर जयंती आसा तेंची उर्बुंबीत परबीं सगळ्या लोकांक दिता की आज आंबेडकर जयंती म्हणून. कितें आसा खबर आसा, काजू फेस्टिवल आमी दर वर्सा करता. गव्हर्मेंट आमचें दाखयता की हें जें काजू फेस्टिवल हें आसा हें आमच्या गोंयाचें म्हणजे ड्रींक हें. आमच्या गोंयांत ही काजू इतल्या प्रमाणान जाता आनी इतलो काजू हो गोंयचो काजूचो जो सोरो पळय आसा तो बऱ्या प्रमाणाचो आनी बरें. रवी नायक तेजें बरें सांगतालो, झूम बराबर झूम करून बरें हें करतालो. असलें हें काजूचें हें बरें आसा, ना अशें म्हणिना हांव. पूण दर वर्सा तुमी फेस्टिवल करता. हालींच तुमी 1000 कोटी तुमी रीण काडलां आनी हें तुमी सोऱ्याचें हें जें काजूचें हें दाखोवन तुमी वर्सांनी वच उत्सव हो करता. हो उत्सव कोणें करप? ते दुकानकार कोण आसा तेंच्यांनी आपल्याक गिरायक जावं. पयलीं ते तशेंच आसलेलें की ते जे व्हडले व्हडले होलसेल वेल आसलेले त्या लोकांनी तो बारीकसो प्रोग्राम करताले. आतां हेंच्यांनी म्हटल्यार हे असले नाका जाले करता. पूण जे तुमी मेगा प्रोजेक्ट, मोगा प्रोजेक्ट हे सगळे प्रोजेक्ट करून सगळे अख्खेचे अख्खे तुमी जंगल काबार केले, दोंगर काबार केले. तुमी पळयल्या की दर वर्सा रानांनी उजो लागता. दर वर्सा ते काजी जळयले आसता, ते भाटां जळयले आसता, ते रान जळयले आसता. पूण थंयसर परत झाडां लावपाची कितें आयकोंक येना ना. ते जेंची काजीची झाडां आसा तांकां कितें हें ना, पयशाची हें ना. सबसिडी तर मेळत ना. आनी मेळ्ळे जाल्यार एकट्याक मेळटा आनी तांचे 10 वर्षे राटावळ्यो. तूं केन्नासून आसलेलो, तुजो कोण चलयतालो, तुका ही झाडां कित्याक जाय, तुजें हें कित्याक जाय. कित्याक हांकां मोगा प्रोजेक्ट करूंक जाय, मोगाच म्हणूंक जाय. कित्याक हे लोक मोगान आहा, दिल्लीवाल्याचे न्हू, ताका लागून मोगा प्रोजेक्ट जाला हेंचो सगळ्यांचो तो मोगा प्रोजेक्ट जाला. आतां तुमी आनी एक थोडे दीस तुमी दाखयतले, फाल्यां फुडें तुमी चायनासून मुट्टे हाडटले. मुट्टे खंयसून हाडटले? आज काजी पळयल्या तेणी अक्षरशः काबार केल्या. अरे जे काजकार आसा ते लोक एक 3 म्हयन्यांक लागून काजीचे हें करताले की वर्सभर ते लोक खाताले बाबडे. तितून तेंच्या भुरग्यांची लग्नां म्हण नाका, चवथ म्हण नाका, दिवाळी म्हण नाका, सगळे त्या हितून बजेटान तेंचे जमताले. आज त्या लोकांक आतां काजीच्या दिसांनी तेंचे दर आसा ते इतले कमी करून दवरला आनी तुमी हांगा फेस्टिवल करून झेत मारता. त्या लोकांक कितें केलां तें दाखयना. त्या लोकांक दिया न्हू, 100 झाडां फुकट दिया, तांकां लावंक दिया. जे रानान उजो लागून गेल्या, काजीची झाडां सगळीं गेल्या, मोपा पळोवंक ना. कांय न्हू म्हटल्यार 1000 एकाच सायडीक तो रस्तो वेगळो करपाक लागून 1000 झाडां मारली आनी मोपाचे एअरपोर्ट करतना तुमी लाखांनी झाडां मारली काजीची. त्या धनगरांचे पोट उडयले, ते दुसऱ्या समाजाचे लोकांची असले गांवकार बिवकार असलेले त्यांचे सगळ्यांचे पोट उडयले तुमी. ना तांकां जॉब ते दिना, ना तेंचे फुडाराचे कांय करना. अख्खे तुमी जळोवन काबार करता, कापून काबार करता आनी तुमी मोगान पडले तेंचे आनी मोगा प्रोजेक्ट. पण एक बरीची गजाल दिसना, खंय तरी आमचोच सोरो इंटरनॅशनली प्रमोट जाता. आय एग्री. कितें आसा, प्रमोट जाता म्हणून ते दर वर्सा कितें तरी अशें दवरपाचें करपाचें. लाखां आनी लोक बी कसले रे, कशे लोक येता थंयसर ते पळोवपाक. खंयसून येता ते कॉमन मनशाक कितें फायदो आहा? काय फायदो ना. कॉमन मनशाक काय फायदो ना. सरकार आपली फुडें पळय, सरकारान हे प्रोडक्ट दुसऱ्या कडेन वचोंक जाय म्हणून हो प्रोग्राम करता. पूण म्हाका सांग, इतले प्रोडक्ट करता जे इतले इन्कम आमकां आसा जाल्यार 1000 कोटी कित्याक रीण काडटा सरकार? प्रश्न चिन्ह आसा. 1000 कोटी सरकार रीण कित्याक करता? तुमी अशें आपल्या गोंयान कितें आसा तें तुमी प्रमोट करता. कोणाक झेत मारून दाखयता तुमी? जे लोक उत्पन्न करता तांकां तुमी काबार करता. रानां तुमी काबार केली, मागीर कोणाक झेत मारून दाखयता? लोकूय म्हणून आमी इतलो बोवाळ घालता, आमी सरकारा कडेन कोत्रपण घेता आनी लोक नाका जाल्ले वचोन थंयसर मजा मारपाक जाय आनी ते हांसोंक जाय, खेळोंक जाय म्हणून लोक तमाशा करता आनी कांय ना. हितून पळय कितें आसा न्ही, जे काजकार आसा न्हू तांकां बेनिफीट मेळोंक जाय, तांकां बेनिफीट करता. आज पर्यंत कितलीं रानां अशीं जळ्ळे, तुमकां सांगता वाळपय अख्खें रान जळयले. ते कित्याक? आतां पळयना आमी अशें आयकूंक येयला त्या वाघेरीचेर खंयचो तरी केंद्रीय मिनिस्टराचो चेडो थंय आतां मोगा प्रोजेक्ट काडटा. मेगा म्हणपाचें मोगा प्रोजेक्ट काडपाचो. थंय आतां हॉटेलां घालता काय. वाघेरी म्हटल्यार तें स्थळ इतलें बरें स्थळ की इतले लोक थंयसर चलून बिलून वयताले.
त्या जाग्यार वाघ भोंवताले म्हणून ताका वाघेरी स्पॉट म्हटलेलो. त्या वाघेरी वचपाक लागून नजर पावना इतले उंच आहा ते. थंय आतां खंय हॉटेलां जाता. अरे तुमी गोर गरिबांक कितें दिवपाक जाय. कोण जर रान चलयता ते फॉरेस्ट बिरेस्ट धरून सगळे तुमी काबार करता. सगळे तुमी काबार करता. हरशीं तुमी फॉरेस्टाच्या हितून तुमी 4 झाडां लायली, त्या फॉरेस्टाक सांगून भितर सरो नाका, भायर सरो नाका, लोकांक ते आनी हे ब्लेम करता तुम्ही? आमी सरकाराकूच ब्लेम करता. फॉरेस्ट कोणा कडेन आहा? फॉरेस्टाची झाडां जर 4 लायिल्लीं आसा विसवी जाग्यार. काजीची, ती कितें झाडां हें आसा पळयता, लोकांक भितर सरोंक दिना. आतां पळय हांगासर खंय सरवणा तो अख्खो 5 लाख जमीन स्क्वेअर मिटर ते लोक सरवणाचे लोक कारापुरा अख्खे थंयसर ते काजी बिजी करून खाताले. तेंचे पोट चलताले. सरकार हांगा पोटूच काबार करता लोकांचे आनी तेंच्या मोगान पडल्या आनी असले जाल्यार म्हणल्यार हो इव्हेंट करता तो इंटरनॅशनली देखावा. हो देखावा, फक्त देखावा, लुटारू आनी कांय ना. रिणान भरलेले आसा आमी. हांव सांगता न्हू, आमचे पिढी 7 हेंच्यांनी कमयला पळय 7 पुस्ते खावपा सारके आनी आमी पळय जनता आसा 7 पुस्ते काबार जावपा सारके. 7 पुस्ते पर्यंत आमी रीणकारीच उरतले. उगडास दवर आमची भुरगीं बाळां नातरां पोतरां सगळे रीणकार. बरें.